सेंट एंड सायबिणीच्या तोशांच्या फेस्ताची उनुनीत परबी आमी पळयता की सगळ्यांकून फामाद आमच्या वाठारांत हे एक सेंट आन्याचे तोशांचे फेस्त आनी प्रामुख्यान हांगा मान्यताय आसा की तोशें दिल्यार भुरगीं बीन जायना जाल्यार भुरगीं जाता आनी ही मान्यताय तशेंच कितेंय मागणी आसा म्हटल्यार कितेंय आमकां दिसता जाल्यार तें हांगा येवन सायबीण मांयच्या पांया कडेन मागलें नाजाल्यार ती साकार जाता। ह्या रितून आयज गोंयभरांतले कितलेशे भावीक तशेंच गेले ते 9 दीस जे नोयनां आसलीं तेन्ना सगळे गोंयभरांतले भावीक ह्या फेस्ताक हांगा येयले आनी आपले मनांतली आनी काळजांतले कितें विनवणी आसा ती विनवणी हांगा सायबीण मांयच्या पांया कडेन घातली आनी हांव मागता सायबीण मांय कडेनूय की आमच्या गोंयकारांचे सगळ्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो पुराय जावच्यो आनी बरे भशेन जेन्ना आमी गोंयकार पळयता की सगळे धर्माचे ह्या फेस्ताक हांगा येता आनी आपलो म्हणल्यार सदांच आमी पळयता की गोंयकार एक सदांच युनायटेडली काम करता युनायटेडली रावता धर्म आनी जात भेद पळयनासतना आमी सगळे बरे भशेन एकजूटपणान रावता तेंच आमी हांगा परत एकदां आमच्या ह्या तोशाच्या फेस्ताक दिसून येता। ह्या सातांच्या गांवांत हें फेस्त दर वर्सा आमी मनयता आनी कितलेशे जे भाविकांनी आयज हांगा वांटेकार जाल्ले आसा तशेंच आमचे पॅरिश प्रिस्ट डॉमिनीक फादर डॉमिनीक जेंच्यांनी ही मांडावळ करपाक प्रामुख्यान सगळो आपणाचो हातभार लायिल्लो आसा आनी ते परत म्हटल्यार तांकां हुस्को इतलो जातालो गेले ते 1.5-2 म्हयने ते कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले कित्याक ही मांडावळ करपाक सादी गोश्ट न्हू। हांगा कितलेशे गोंयभरांतले लोक येता सो हांगा जो स्टेट लेवलाचे जे काम म्हटल्यार पंडाल घालपाचे आसतले मॅनेजमेंट करपाचे आसतले बाकी सावंड सिस्टमाचे आसतले डेकोरेशनाचे आसतले अशें कितलेशे काम हांगा करचें पडटा। सो फादर डॉमिनीक हो खऱ्यांनीच म्हटल्यार आपुलकेन तो काम करता रातचे दिसाचे टायम पळयना त्या भशेन तेणें काम केल्लें आसा आनी ही मांडावळ करपाक तांचो खुबसो हातभार आसा। तशेंच आयचो प्रमुख जो फादर इलारी फेर्नांडीस जो आमचो पिलार सेमिनारीचो फादर आसा पॅरिश प्रिस्ट आसा तेय आयज येवन एक बरे पैकी एक फेस्ताचे मीस भेटयल्लें आसा आनी बरी मेसेज आमकां सगळ्यांक पावयल्ली आसा आनी तेणें सांगता आसतना बरे तरेन सांगलें की हेज्या पयलू खुबशे तांकां पासून दुसरे धर्माचे येवन हांगा तांकां सांगता फोन मारून सांगता की हांगा जेन्ना आमी येयले तेन्ना तेंचे कितें मागण्यो आसल्यो त्यो साकार जाल्यो म्हणून आनी हें जें आसा हें आमी अशेंच फुडें व्हरपाक जाय। तशेंच सगळे जे गव्हर्मेंट अधिकारी आसा जावं ते पुलीस आसतले ट्रॅफिक पुलीस आसतले जावं PWD ऑफिशल्स जे आसतले जे PWD बिल्डिंग्स आसा हेल्थ डिपार्टमेंट फायर डिपार्टमेंट जावं आमचे बँड जे पुलिसांचे बँड जे आसा हांगा आनी लोकल विलेज पंचायतीचे सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सगळ्यांनी हें काम घडोवपाक आपणाचो हातभार लायिल्लो आसा। तशेंच आमचे जिल्ला पंचायतीचे सदस्य सांताक्रूज मतदारसंघाचे तांकांय कित्याक सगळ्यांचो हातभार लागलो म्हणून हें फेस्त बरे भशेन जालें। तशेंच हांगासले फॅब्रिकाचे जितले वांगडी आसा ते सदांच म्हणजे कितें आसा जाल्यार म्हाका रोखडेंच फोन मारून सांगता आपणाचे सायडीच्यान कितें मेमोरेंडम लेटर जें आसा तें आपूण करता कित्याक तेंय करपाक तांकां वेळ जाय पडटा। तशें आमी पळयता की ही इगोर्ज जी आसा ती एक दुरुस्ती करपाक लागून आतां घेतलेली आसा। सो हांव मागता सगळ्या भाविकां कडेन की हें करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागचो आनी हे इगर्जीक जी वन ऑफ द ओल्डस्ट हेरिटेज इगर्ज आमी म्हणूंक शकता वन ऑफ द ओल्डस्ट इन एशिया इगर्ज आसा एक युनीक आर्किटेक्चर हे इगर्जेचें आसा हें आमकां प्रिजर्व करपाक लागून सगळ्यांचो हातभार लागतलो फादरांनी आयज एनावन्स केल्लें आसा आनी चर्चीचे हें भायर सगळें मारलेलें आसा। सो हांव मागता गोंयकारां कडेन की हें तुमचो सगळ्यांचो हातभार लागलो जाल्यार ही परत एकदां बरे भशेन रिनोवेट जातली आनी परत एकदां सगळ्यांक तोशांच्या फेस्ताची उनुनीत परबी अशेंच आमी एकजूटपणान आमचें हें फेस्त जें आसा तें मनोवया आनी फुडें गोंयकार म्हणून युनायटेड रावया। देव बरें करूं। चर्चीची दुरुस्ती करपाक 5 कोटी सुमार जाय सो तुमी सरकारा कडल्यान कितें अपील करून ऑलरेडी आमी हेज्या पयलूय हें रिक्वेस्ट घातलेली कित्याक ताका कितें आसता फॉर्मेलिटीज खूब आसता कित्याक दीस इज आर्कोलॉजिकल सायट ऑलमोस्ट आनी तें करतलें नाल्यार ताका खूब हें आसा आनी ताका आमचो परवानगी आमच्या पेरिशनर्स जावं बिशप हावसा कडल्यानूय जाय। सो दॅट इज तो प्रोसिजर आसा ताका। सो आमकां जशी रिक्वेस्ट ज्यो येता त्यो आमी रिक्वेस्ट फुडें पावयता आनी हेज्या फुडेंय कितें आमकां रिक्वेस्ट येयल्यो नाल्यार आमी त्यो फुडें पावयतले। ओके।